सो गाईज खूप दिसांनी असे नाही कडक असे वत येयला. कडक म्हटल्यार कडक म्हणू शकना तुम्ही, असे हलकेशे असे वत येयला. आणि त्याच्या भायर नाही माझो खूप दिसांनी असो मुहूर्त लागलो पोरसान येवपाचो. सध्या हांव पोरसान आसा. खूप दिसांनी पोरसान येयला. हालींच्या दिसांनी पावस पडलेल्याक नाही म्हटल्यार कंटिन्यू असो पावस चालूच आसा. सो म्हाजेय बीन हांगसर नाही येवप जायत ना पोरसान. सो बऱ्या दिसांनी हांगसर हांव येयल्लें आसा. आणि पोरसाची कंडिशन सांगपाक गेल्यार नाही खूप अशी वायट आसा. कारण भरपूर पावस पडलो ह्या दिसांनी, तेका लागून भरपूर नाही झाडां बीन हे जाल्लीं आसा. मागीर सोपां बीन पडलेलीं आसा. भरपूर अशी कंडिशन ही आसा. दाखयता तुमकां हे पळयात. भरपूर अशी झाडां वाडल्या. तेच्या भायर हांगसर सोपां पडला, माडयांची सोपां पडलेलीं आसा. अशे बरेचशे कंडिशन वर्स्ट जाल्ली आसा. सो म्हटल्यार आयज सगळें क्लीन करून घेवया. सो आयचो व्हिडिओ जो आसा ना ब्लॉग म्हणटात तसो गार्डनिंग आसतलो. सो गार्डनिंग म्हाजे बरोबर आयज तुमी एन्जॉय करा. हे थोडेशे क्लीन करतले. तेच्या मागीर हांवें हांगसर दसवण हाडल्या. ही पळयात, जी लावपाक म्हजे कडेन टायम नासलो ही ल्हान घेतले. अशें बरीचशी कामां आसा. सो म्हाजे बरोबर आयज नाही फूल गार्डनिंग ब्लॉग जो आसा ना तो एन्जॉय करा. गायज वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुमी? आय होप तुमी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. खूप दिसांनी मुहूर्त येयलो गार्डनिंग करपाचो. ह्या दिसांनी पॉसिबल जायना सगळी कामां मॅनेज करता गार्डनिंग करता म्हणसर. सो म्हटल्यार आयज करया. आनी पावसानूय आयज बरें अशें वातावरण केलां. चड हेवी असो पावस ना, हलकेशें वत आसा, हलकेशें. ओके, सो ताका लागून हे केलो. म्हटल्यार करया क्लिनींग सगळें. आनी हांगसर मम्मीन जी भाजी घातलेली रुजत नाय म्हटल्यार कितें कितें घातलेलें पळय चिबूड बीन ते सद्या रुजला. आणि ह्या वांयग्यांक ना एक वांयगें लागलेले ते आमी काडून फ्राय करून खाल्ले सुद्दां. नाल्यार म्हटल्यार पावसान ते पेड्ड्यार जातले ना, उदक वयता मागीर ताका लागून. तर चला हेची कंडिशन मातशी हांव क्लीन करतलें आयज. फटाफट दाखयता तुमकां. ओके, आनी खूबच वायट जालें पळय. म्हटल्यार कंडिशन खूब वायट जालें. सुपारी बीन पडले ताका लागून अशे तरेन कंडिशन आसा. मम्मीन हालींच्या दिसांनी हे क्लीन करूंक ना कारण इतलो पावस पडटा की हांगसर येवप जायत ना ताका लागून. तर चला करया क्लीन करया. हे पळयात म्हाज्या वांगडा हे आसा. आनी वाव हे बरें फुल्ले हे पळयात. पिंक कलर आनी असली आसा आमगेर. आनी हे आमचे चमळू. तर गायज चला ओके हांव क्लिनिंग स्टार्ट करता. फावट आले कमी रुजले मगे. तर ह्या फावट नाही आले जे आसा ना ते लावकूच नासले. सो सगळ्यात पयलीं सोपां बीन आसली माडयांची न्हू ती काडून उडयली. आनी हांगसर आंब्याचे हे रुजलेले आसा ते बीन हांव काडून उडयतले. हे पळयात मोठे जायत नाय जाल्यार वायरींग खूब त्रास जातलो. म्हटल्यार वायरी आसात वयल्या सायडीन. सो तेका लागून हे काडूंक जाय. येयले हे पळयात. अरे शिरकता आनी खंय बाबा टायम वेस्ट जातलो. हे पळय हांगसर माडयोय बीन आसा ते बीन काडूंक जाय. कारण वयल्या सायडीनसून वायरी गेले पळयात ताका लागून हे बीन माडयो ही एक काडूंक जाय. देन ती एक काडूंक जाय. मोठे जाला ते. सो सगळे आतां काडूंक जे आसा न्हू ते स्टार्ट करता हांव. सो माडयांची सोपां पडलेली सगळे कडेन ती काडून दवरली. गॅस जे आसा ते वयर बांदले हांवें कारण गरमी जावपाक लागली. आणि एक्चुअली टी शर्ट जे आसा ना ते पिड्ड्यार टी शर्ट घालूंक जाय आसले बीन कारण मातयेचे दाग बीन लागता न्ही टी शर्टाक पिड्ड्यार जाता. आनी दाग बीन लागलेले मागीर हांव डायरेक्ट उडयता ताका लागून. सो आसूं सोडून घाला. सो हे माडयो जे आसा न्हू ते पयलीं काडटा आनी मागीर हे जे आसा न्हू ते कटींग करून घेता. आनी दुसरें म्हटल्यार ना हांगसर हे पळय धालयो आसा. हे कितें करता हांकां दुसरी पिशवी घालता कारण हाका मुंडले भरपूर बरें जाले हे पळयात. सो हे काडून दुसरे कडेन घालूंक जाय. पळोवया मम्मी कितें म्हणटा ती. ही काडया पळयात असले न्हू ह्या सायडीन ल्हान कोता ना वायरी आसा ना ताका लागून लावपाक गावना. ह्या सायडीन कितेंय करूं शकता. ही जी एरिया आसा ते वायरींग खातीर धाकटी धाकटीच झाडां लावपाची. सो चला सगळ्यान पयलीं माडयो जे आसा ते काडून घेता आनी देन क्लिनींग स्टार्ट करता. सो केदी मोठी नाही माडी काडची पडली. पळयात सुपारेचें झाड बरें मोठें आसा. काडचें पडलें कारण वायरीक लागूनच. सो हे पळयात बरें मोठें जाल्लें तें. सो काडून आतां दुसरे कडेन लावपाक जाय. आनी ही काडटा म्हणसर नाका जाली म्हाका कारण हेजेर न्हय मुयो आसा. हे पळयात बारीक बारीक न्हय
असे काळे मुयो आसात जे असले चावतात जाणा. आणि हांगासली आता हे जी आसा न्हू ती क्लीन करूंक जाय. ही वेल नाही बरी आसा का, फुलां बरी फुलतात पण खूप वाडल्या, ती कटींग करूंक जाय. सो केलें जाल्यार एकदमूच नाही भरपूर बुरशें दिसता मागीर तेका लागून. सो 2 माडयो काडून घेतले हांवें. आणि दसवंतीचें झाड आसा न्हू तें मागीर काडटलें. हांगसर मम्मी सुद्दां येयली म्हाजे पण ती काय येवपाची दिसली. ती पळय थंय नंडी काडटा. आणि वारो जो सुटला न्हय हो पळयात, वारो पळयात कसली झाडां हालतात सामकी ना. ही पळयात जबरदस्त वारो सुटला सामको. सो चालूच आसता वारो बिरो म्हणटा तशें. तर चला ही 2 कामां करून घेतली बारीक बारीक. आणि खंय तरी माडी आसा म्हणटाली न्हू ती आसा थंय एक आसा. ही पळयात थंय एक आसा ती मागीर काडटले. पयलीं 2 काडून घेतले न्हू. सो ही पयली एरिया जी आसा न्हू ती क्लीन करता. हांगसर हे पळयात असले न्हय नंडी जी आसा न्हय ती आतां सद्या आमी काडपाक न्हय स्टार्ट केल्या पळयात कितलीशी. सो हे काडले न्हय का मागीर फिरोंक बीन पोरसान खूब बरें पडटा. एक वाज गावले म्हाका हे पळयात. सो हितून झाड लावंक गावतले दुसरे. सो आयज सगळीं कामां न्हय सायडीक दवरून ऑर्डरींची बीन हे करूंक येयला. कारण मागीर म्हटल्यार न्हय तें पॉसिबल जायना गोश्टी. पळयात क्लीन केलें काय बरें दिसता पळोवपाकूय बरें फिरोकूय बरें. खूब वाडलेलें तें. आनी हालीं इतलो पावस की आमकां पोरसानो येवपाक पॉसिबल जायनासलें. सो आतां हे क्लीन करता. हांगसर मातसो हात घालतना सुशेगाद घालूंक जाय. हे बरें दिसता पळयात निवळ केलें न्हय. सो आतां बरें दिसता. सर हांवें वेल जी आसा न्हय ती कट करून घेतली. बट हांगसर पावसान जो काळोख केला ना, पावसान हांगसर एका सायडीन काळोख केलो पळयात भरपूर असो. आनी म्हाजें काम अर्दें सुद्दां अजून जावंक ना. भरपूरशें काम आसा. आतां कितें करूं. सद्या हांगसर वेल कटींग करी म्हणजे तेंच चालू आसलें म्हाजें. बरीशी कट करून घेतली हांवें, चडान चड कट करून घेतली. आनी पळयता जाल्यार पावसान काळोख केलो. तरी बट काम जें आसा न्हय तें म्हाका करूंकूच जाय. आयच्या आयज हांवें जर हात घातला न्हय जाल्यार तें काम जावकूच जाय अशें म्हाजें आसा. इनकम्प्लीट दवरून न्हय म्हाका वचोंक बेजार येता घरात. सो रेनकोट घालून जरी करचें पडलें न्हय तरी हांव करतलें. बट हे काम करतलेंच म्हणजे करतलेंच. हे पळयात बरेंशें काम आसा. इतलेंच हांवें क्लीन करून घेतलां. त्या सायडीन खुबशें आसा क्लीन करपाचें. आनी बारीक बारीक पावस शिंवरता. प्लस न्हय हेय बीन ल्हान घेवपाक जाय म्हाका. हे पळयात हे काडला खरें न्हय हे अशें दवरून कोतना लावपाक जाय सोमतें. पळोवया आतां कशें कितें तें दिता तुमकां अपडेट. हे मातशें कट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके तें एक लावंक जाय भितर. सो गायज हांगसर करता न्हय पावसान सुरवात केली. बारीक बारीक पावस शिंवरता. हांवें घातलो रेनकोट कारण कशें जालें तरी हें कंप्लीट जावंक जाय न्हू तेका लागून. आनी पळय बारीक बारीक पावस शिंवरता पळय सामको. आतांच येवंक जाय का कितलेशें काम उरलां हांगसर. तरी मम्मीन हे हांगासले जे आसले न्हू कट केल्ले ते व्हरोन उडयले भायर. पावसाचो कितें अपडेट आसा. मम्मी बीन स्पिडीन काम करता पळयात. एक्चुली हांव एकलेंच येयल्लें काम करतलें आनी क्लीन करतलें म्हणून. बट हिकाय नेट येयलो. हिनी नेट धरलो सामको. कितें हांगसलें क्लीन करून जालें पळयात. बरें दिसता आतां पळोवपाक मेन म्हटल्यार. आनी आतां थंयसलें करता. हांगासलें मागीर करतली. सो हे थोडेशें उरलां तें. आनी पावस हो पळयात बारीक बारीक शिंवरता. बट मातसो आतां कमी जालो. सो म्हटल्यार करून घेवया. आनी हे जें आसा न्हय तें जाल्लें आसा. आतां फुडें करीत करीत तशी वयतली थंय. मागीर लास्टाक न्हय हें करतली. सो मम्मी थंय करता ती पळयात. सो एक उरला.
तर सध्या हांगसर अपडेट म्हटल्यार न्हय माडी लावपाचो प्लॅन. सो जे माडी आतां काडले न्हय ते लावपाचो प्लॅनिंग आसा हांगसर. तिका सांगलें, मम्मीक सांगलें हांव खणटा, बट ती म्हणपालेली नाका, जावचें ना खंय, कारण म्हटल्यार बरो वणो जाय खंय तेका लागून आपुणूच लायता. पिशवी आहा, पिशवी म्हणून तेका लागून बरें म्हटलें एक लायली माडी हांगसर. आनी एक उरल्या, ती खंय लायतली कितें. ओवरऑल आयज गार्डनींग आमचें बरें जालें सामकें, मना सारकें. कितलेय कामांनी बिजी आसली तरी न्हय झाडांक हो टायम दिवपाक जाय. आनी गार्डनींग ही म्हाका खूब लायक, मम्मीक खूब लायक गार्डनींग. ओके, थोडे दिसांनी आमची धालयो बीन फुलोवंक स्टार्ट जातले. हे पळयात कळ्ळें. आतां सद्या खूब पावस चडटा न्हय तेका लागून ते कुसोन वयता, बट बरी हेल्दी अशी धाली आसा ही पळयात. मनानसून कळटा सामकी बरी हेल्दी आसा ती. ओके, तर एक माडी ल्हान जाली. डेंटेण मनार घेत जाल्यार सगळ्या गोश्टी जातात, जस्ट मनार घेवपाक जाय. एक्चुली स्टार्टींग म्हाका तापयताली ती, कित्याक वयता आतां पोरसान, पावस येता हे येता, पण लास्टाक आपुणूच येयली. म्हाका तापोवन तापोवन आपुणूच येयली. हात पळया हात. ती खंय लायतली ती हांव खणटा मगे. एक उरल्या न्हू माडी, मागीर जालें. हांगा लावया, थंय लावया. हांगसर ती हांगा येतली न्हू, वायरींग लागत जाल्यार मागीर लागपाक जायना, ते कट जावंक जायना. ती एक आसा ती काडू ती. चला ती माडी काडया. परमिशन गावली. पयलीं म्हाका सांगलेलें काडूं नाका, आतां काड म्हटलें, सो काडयात. चला एका हातीन येता जाल्यार पळयता इतली चड करून वयले वयर आहा ती. 1 2 3. हा ही पॅच. ठीक आहे, चला. बरी तान लागली, थंड फ्रिजातले उदक बीन कितें पिवपाची अशी तान लागली सामकी. एक माडी न्हय ल्हान घेतली आनी दुसरी माडी न्हय आतां लावपाची उरल्या. एक मम्मीन लायली, एक हांवें लायली, आतां दुसरी म्हटल्यार तिसरी उरल्या, ती बीन ल्हान घेता सोमती. अरे वा, मनी प्लांट रुजता हांगसर आख्खें न्हय. म्हटल्यार आमचें फातर घराचें काम चालू आसतना हांगसर एक्स्ट्रा सामान भरपूर आसा, करपा आसा, रेंव बीन सगळे गोश्टी आमच्या हांगसर खोपीन आसा. सो तेका लागून न्हय करपा पडोन न्हय मनी प्लांट आमचे हे जाल्ले, मुनानसून हे जाल्ले, कट जाल्ले. सो रुजता आतां. दाखयता तुमकां पळयात. हे पळयात हांगसर सगळे फातर बीन आहा, तर हे पळयात मनी प्लांट बरें रुजता. कितले क्यूट आसा पळयात, भरपूर क्यूट आसा. रूज बाबा रूज, बरें जाय एकदम मोठे. हे पळयात हांगसर थोडी जाणां आसतली म्हाका, बट जो प्लांट लवर आहा तेका खबर आहा हे देशें कितें रुजलें सुद्दां नाय जाल्यार खूब बरें दिसता म्हाका. तर आतां दुसरे माडी जी आसा न्हय ती ल्हान घेता. ओय आतां ती खंय लावपाक मेळटा. ही पळय हांगसर लायली हांवें, मातशी वांकडी जाल्या दिसता, करता तिका आतां सारकी हांव. आनी हांगा खंय मागीर लायता एक आहा ती उरल्या ती. वारो बरो येता सामको. आनी हांगसर मम्मीन लायली माडी, कारण ती जमीन मातशी हार्ड आसा, सो खणले. आनी फातराची मातशी जमीन आसा ती. गड्डरू कितें पावर सामको वारो येता ना, जबरदस्त. सो बरो असो न्हय जबरदस्त सामको वारो येता आनी बरें वातावरण आसा. सद्या हलकेशें वत आसा पूण वातावरण बरें आसा, काम करपा सारकें वातावरण आसा.
आणि माझ्या तोंडाक बीन माती लागली जाल्या मातशी एडजस्ट करून घ्या आता, कारण हातीक माती आसा सगळी. ओके जालें तरी एक दसवंत उरलें लावपाची. आयज बरेचशें काम केलें आमी. ही येवपाची नासली, ही आयज सकाळचें काम आसा. तिका येवपाचें नासलें पोरसान. तुका आतां वचोंक जाय पोरसान काम करूं, बेश्टाक आपुणूच ती. सो खावपाचें धुवपाचें जेवपाचें जालें मागीर. केन्नाय म्हूर्त काडूंक जायना, नाल्यार आयज करतली फाल्यां करतली, फाल्यां करतली परवां करतली करून असली कामां थंयच उरता. आनी ही सगळीं कामां पावसानूच करून घेवपाक जाय. ही झाडां ती झाडां असली हांगसर आमगे पळय, हांगसर आहे पळय. तुगे रपटा दिलो तोंडा बरोबर. पावसान असली नाही कुसोन खूप उडतात. हां हे हाडा येयना, कुसोंक ना ते अजून सारके. सो एक दसवंत लावपाचें उरलें मागीर जालें. आतां फकत 2 कामां उरल्या. एक उरला ते हे लावपाचें आनी दुसरें म्हटल्यार हे दसवंतीचे खानयो आसा न्हय, कटिंग्स ते लावपाचे. ही 2 कामां उरल्या. आतां खंय खंय लाव ते पळोवया. ही दसवंत फिक्स आसा, थंय लायतल्या. ओके त्या प्लेसीचेर ती प्लेस दवरल्या हांवें. सो मम्मी म्हणटा दसवंत लावया नाका खंय, ही दसवंत, ही दसवंत लावया नाका म्हणटा कारण कुसतली खंय. ही पळयत मम्मी. हाय हॅलो कर मगे व्हिडिओ. गुड आफ्टरनून जालें खरें. आतां हॅलो करता ती उठले वदळच्यान. टायम गावंक ना आनी ती बिजी असली ना ताका लागून. ही नाका मगे तर लावया. सो ती नाका म्हणटा लावया. ओके सो बाकी ओवरऑल एक झलक दाखयता. क्लीन केला ते तुमकां. हांगसून स्टार्ट केला क्लीन करपाक. देन अशें पळयत बरें निव्वळ केलें मुन्ना मुन्नांनी. एक्चुली हे सगळें प्लॅनिंग आसा आमचें डिफरंट मातसो असो करूंक जाय, पण आतां न्हू हे सगळें हे करता फ्रेश बीन जाता आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके चला नाही टायम जाल्लो आसा 2 आनी व्हिडिओ जो आसा न्हय तो आतां हांव कंटिन्यू करता. सो नाले धुले फ्रेश बीन जालें. सगळ्यान पयलीं बरी पुजा बीन करून घेतली. मातसो लेट जालो, मातसो म्हटल्यार भरपूर लेट जालो. आतां पुजा करता. सो एक्चुली काम आसलें न्हय ताका लागून पुजा करप लेट जाली. सो पुजा बीन करून घेतली आनी न्हावच्या पयलीं आनीक बरीचशी कामां आसली. म्हटल्यार म्हाका एक्चुली देवारो बीन क्लीन करूंक जाय आसलो. सो तो क्लीन करूंक ना, तो फाल्यां क्लीन करतलें हांव. एक्चुली मंडे क्लीन करपाचें आसलें, म्हटल्यार काल क्लीन करपाचें आसलें. बट संडे नॉनवेज बीन खाल्लें न्हू आमी, ताका लागून हांवें हात बीन लावना देवाऱ्याक. सो म्हटलें फाल्यां क्लीन करून घेवया. सो तेतूंतले थोडे सामान बीन काडून दवरले. आनी तेच्या भायर आमची लायट जी आसा न्हय ती 2-3 दीस जाले कंटिन्यू येता वयता. ताका लागून फ्रिजानूय भाजी बीन सामकी पेड्ड्यार जाल्ली. सो ती मम्मीन क्लीन बीन करून घेतली आनी आतां ती न्हाता बी. सो इतलेंच म्हणटा तशें. आतां जेवपाचें आहा फकत. जेवली काय मागीर जालें म्हणटा तशें. मम्मीन सकाळीं करून घेतलेलें सगळें, म्हटल्यार आळू केल्ले तिने आयज. सो ताका लागून बरें जालें आनी कामाय बरी जाली आयची. सो फाल्यां एक देवारो बरो डीप क्लीन करूंक जाय म्हाका. तो एक उरला. म्हटल्यार आमी टायम टू टायम क्लीन करता देवारो. एटलिस्ट म्हयन्यान 2 फावटी तरी क्लीन करतातच तो आमी सगळें काडून. म्हटल्यार जे हांवें कपडे बीन घातले लायक देवाऱ्याचेर कितें म्हणटात ते फाल्यां दाखयता तुमकां पॉसिबल जालें जाल्यार. सो ते बीन धुवपाक उडयला हांवें आतां. सो म्हटल्यार फाल्यां सुकतलें न्हय त्या म्हणसर ते आतां रातचे धुवन घातले काय. सो अशें तरेन गॅस वले आसा पळय. सो आतां जेवपाक जाय. जेवन बीन मागीर रेस्ट करतले. रेस्ट म्हटल्यार एडिटींग बीन आसा म्हाका. 2-3 ब्लॉग एडीट करूंक जाय, ते करपाचे उरले. ओके सो चला तर